नमस्कार आणि येवकार. हांव ॲडवोकेट शैलेश गांवस आनी सोशल वर्कर ओल्ड गोवा. आयज ह्या पत्रकार परिशदेक हांव तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता आनी आयचो विशय तुमच्या मुखार मांडटा. आयज आमी जाणा, आयज 100हून चड दीस जाले आमचे ड्युरालायनचे वर्करूय म्हणचो ना, आमचे गोंयकार, आमचे भाव, नॉर्थाचे सावथाचे आसा थंयचे, पूण आमचे भाव आयज एसेंब्लीन कुत्र्यां वयल्यान म्हणजे स्ट्रे डॉग्सा वयल्यान त्यांच्या भलायके खातीर मंत्री आमदार उलयतात. तर म्हाका उलोवपाचें आसा, बरी गजाल, कुत्र्यांच्या भलायके खातीर उलोवपाकूच जाय, हांवूय तांकां फीड करता. पण त्याच बरोबर कुत्र्यांचे जर सोडून जर हे जे गोंयकार आनी हे जे आमचे मनीस स्ट्रायकाक बसल्या तेंचेर जर उलयलेलें तर म्हाका खऱ्यांनीच बरें दिसपाचें. आयज इतके दीस जाले ते बाबडे थंय आपल्या हक्काक बसल्या. एक गैर गोमंतकीय कंपनीच्या मालका कडेन ते झगडटात आनी तो गोंया भायलो मनीस गोंयकारांक कुत्रो करून उडयता. आतां हो एक स्पेसिफिकेशन करून घेता हांव, कारण जशें ज्या अर्थान ते भायर बसलेले आसा ते सुणे सारकेच बसलेले आसा. आयज ह्या पत्रकार परिशदेच्या हेजेर हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदतां, ह्या एसेंब्लीन तरी त्यांचो विशय मांड. हांव बाकीचे ओपोजिशन आसा, इंडिपेंडंट आसा, बऱ्यांतलो बरो आवाज काडपी, तांकां मेळपी, तेंचे विचारपूस करपी, तेंचे चूक जाणून घेवपी आमचो फातर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय. आयज हांव विजयाकूय सांगता, जसो तूं आझाद मैदानाचेर येवन उलयलेलो, तेंचे ग्रिवियन्स तुवें आयकून घेतलेले आनी खंय ना खंय तुवें म्हटलेलें की आपूण हो विशय पळयतलो, तर आयज हो विशय तुवें सुद्दां एसेंब्लीन उलोवपाक जाय, तूं उलयना. म्हाजो हो एक गंभीर विशय आसा. हांव मागतां हात जोडून सगळ्या आमदारां कडेन, ड्युरालायनचेच न्हू तर आमचे खंयचेच गोंयचे लोक, खंयचेच गोंयचे वर्कर अशे भायर बसोंक जायना. कारण जशी तुमकां बायल भुरगीं आसा तशी तांकांय बायल भुरगीं आसा. देवान पोट सगळ्यांक दिला, ताका भूक सगळ्यांक लागता, ते पोट भरच्या खातीर हे लोक काम करताले. आयज हे बगैर गोमंतकीय मनशान तांकां कामाचे भायर केले. आयज तेंची बायल भुरगीं उपाशी आहा. तुमी एसेंब्लीन रावन पळय जे बॉब मारतात, कोण मेला तुमचो म्हाका खबर ना, पूण हे लोक मरच्या पयलीं हेंची प्रॉब्लेम जे आसा ते सॉल्व करपाचें काम तुमचें. हेज्या खातीर तुमकां निवडून हाडल्या, हेज्या खातीर तुमकां लोकांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह केलेले आसा. जर ह्या लोकांचेच जर तुमकां पडलेले ना तर तुमकां थंय निवडून किंवा तुमकां थंय वचोन एसेंब्लीक थंय भाग घेवपाचो अधिकारूच ना. परत एकदां मागता, ह्या लोकांचे कितें तरी ह्या आठवड्या भितर करचें, नाजाल्यार ह्या सगळ्या लोकांक घेवन एसेंब्लीन हांव उबो रावतलो. शैलेश बाब, एक प्रश्न. तुम्ही ते जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स झालेली पळय, तेन्ना तुम्ही रेशन वाटप केल्लें पळय, तेन्ना तुम्ही सांगलेलें की आपण सीएमाक लेटर करतलो, आपण वचून मेळटलो. तुम्ही मेवले काय तेंकां? पळय, ते बी तुका क्लियर करता. हांवें म्हटलेलें हांव वचोन मेळटलो. फेजूल बाब, कितें आसा, म्हाकाय कामां आसा, मातसो बिजी आशिल्लो, आतांय नाशिल्लो, हांव मुंबय आसलेलो, आतां अरायव जाला. येवन ही सॅटर्डेन प्रेस घेतल्या. आतां सीएमाक मेळपाक हांव त्या लोकांकूच घेवन वयतलो म्हणून आतां हांवें ओपन केलें पळय. मेळोंक ना, आजून पासून मेळोंक ना, पूण मेळटलो. एकटो कित्याक वचोन, सगळ्यांक घेवन वयता. जे कितें आसा तें सगळ्यांक सांगून दी. म्हाका एकट्याक सांगून कांय फायदो ना. पण म्हाका एक तुमकां कळना की तुमचो दुसरो विशय कितें आसा? म्हाजो दुसरो विशय जो आसा पळय, हो गार्बेज. एक व्हिडिओ पळयलो हांवें. व्हिडिओ पळयलो, ज्या व्हिडिओन एक 2 मनशां, म्हणजे एक आमचे समाजसेवक आनी आजून एकटो सोशल वर्कर वचोन सगळे दाखयले. एक्चुली खऱ्यांनी वायट गजाल ओल्ड गोवा पंचायतीच्या ज्युरिडिक्शनाक येता, म्हणजे म्हाकाय लागता. थंय पयले आमी घाण जालेली आसा, सगळे वयता थंय बायो कचरो सुद्दां पडलेलो आसा, म्हणजे हेजे कितें वेस्ट आसता तें सुद्दां, प्लास्टीक पडलेलें आसा, सगळे जे शेत आसा ते पोल्यूट जालेलें आसा, सगळ्यो गजाली खंयच्या खंय चल्लेल्यो आसा. हेजेर ओल्ड गोवा पंचायत कसलीच एक्शन घेयना. हो एक इश्यू आसा जेजेर हांव मागता की ही परिस्थिती हाती भायर वचोन
ओल्ड गोव्याचो जो हें आसा भाग आसा हेतून जर डेंगूचे पेशंट मेळच्या पयलीं हेजेर नियंत्रण दवरपाक जाय. आणि तिसरो विशय ना. बरें, तुम्ही 2 सब्जेक्ट मांडले तुम्ही. एक म्हणल्यार तुम्ही 47 लोकांक ड्युरेशना भितर भायर काडले, जाल्यार तुम्ही एक तांकां आश्वासन दिलें की आपूण सीएमा कडेन मांडटलो. सो तुम्ही बिजी उरले कारणां खातीर ते खंय तरी फाटीं सरले, जाल्यार तुमी आजचे डेटीक तांकां कसलो सपोर्ट करूं शकता? पळय सपोर्ट पळय एक गोंयकार, म्हाका गोंयकाराची फॅमिली चल्लेली जाय. सपोर्ट इन सेन्स तें बी मातशें तुमी आनी सगळ्या लोकांनी आयकून घेवपाची गरज आसा. तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट म्हणजे कशें आसा, आयचे डेटीक हे म्हारगाय, ही जी म्हारगाय आसा ह्या म्हारगायेन सामान हाडप किंवा घरची ग्रॉसरीज हाडप कितकें डिफिकल्ट हें कळटा. म्हाजो प्रश्न क्लियर आसा की तुमी विधानसभेन तुमी मोर्चा घालतले की घालचे ना? हांव ह्या लोकांक घेवन वचून पयलो विधानसभा चालू आसा, मॉन्सून सेशन, हेंचो प्रॉब्लम सुटावो जावपाची गरज आसा, जाल्यार तांकां लोकांक घेवन हे 47, 48 जे म्हणटात ते तांकां घेवन तूं विधानसभेन वयतलो? ऑफकोर्स वयतलो. आतां हांवें सीएमा कडेन हे जे मेसेज पावयलेलो आसा तुमच्या माध्यमातून, तरी सुद्दां जर आयकना तर ही म्हाजी स्ट्रॉंग मेसेज तांकां घेवन विधानसभेन सुद्दां पावतलो. हांवें आत्तां म्हटलें जशें आमकां पोटा तशें तांकांय तांची बायल भुरग्यांकूय पोटा. भूक सगल्यांक लागता. ही भूक कंट्रोल जावपाक जाय. ही भूक खंय ना खंय मिटपाक जाय, तर तांकां कायमचें काम दिवचें पडटलें. आनी हें काम ते बाबडे आपलो हक्क मागतात, काम मागतात. कितले दुर्दैवाची गजाल आसा की 100चे वयर दीस वचून गेल्या, 105 दीस वचून गेलेले आसा, जाल्यार हेंचो आजून पासून प्रॉब्लम सुटावो जायना. सीएम म्हणटा आपल्या कडेन आजून पासून तेंचे ग्रीवेन्स पावूना. तुमकां दिसता तेणे पावून आसतलें म्हणून? पळय ह्या स्टेटीचो सीएम जर असो स्टेटमेंट दिता तर हे भुरगेपणा म्हणजे बालिशपणाचो स्टेटमेंट जालो. असली कसलीच स्टेटीन गजाल आसना जी सीएमा पर्यंत पावना. सीएमा कडेन सगळे न्यूज पावता, सगळे मिडियाचे न्यूज पावता, सगळे प्रिंटाचे न्यूज पावता, तर ही गजाल कशी पावूंक ना? हांव म्हणटा कितें, चल ओके पावोंक ना, तर तुजें काम कितें? तुजें काम स्टेटीचेर लक्ष दवरपाचें. तुजें काम म्हाज्या स्टेटीन जें कितें घडटा तें खंय घडटा, कशें घडटा, कित्या खातीर घडटा हेजेर लक्ष दवरपाचें. आनी तूं जर स्टेटमेंट दिता आपणा पर्यंत पावोंक ना, तर ही खऱ्यांनीच भुरगेपणाची गोश्ट. तुमकां दिसना की ही दुर्दैवाची गजाल आसा कित्याक तेंची एज बार जाल्लेली आसा, सद्या एज बार जाल्लेली आसा, तांकां कामाक कोण घेवचें ना, जाल्यार हेजो इंडस्ट्रीज मिनिस्टर कितें करता हेंचेर? तो उलोवपाक पावना. कित्याक हांवें स्वता प्रश्न विचारले जाल्यार तो म्हणटा की आपल्याक उलोवपाचें ना. जाल्यार तुमचें कितें म्हणणें आहा हेजेर? इंडस्ट्रियल मिनिस्टर कसल्या कामान बिजी आसा पळय तें म्हाकाय खबर ना. कारण म्हाका दिसता जेन्ना तूं एका स्टेटीचो मंत्री जाता पळय तेन्ना तुजें काम आसता की बाबा म्हाज्या स्टेटीन जे लोक आसा, म्हणजे आमी नीज गोंयकार म्हणटात न्हू, किंवा जे आपले लोक आसा तेंचे बाबा चल्लां कितें हें तुवें सगळ्यान पयलीं पळोवपाक जाय. तुका न्यूज येतलो, तुका लेटर घालतली आनी मागीर तूं पळयतलो. ही म्हाका दिसता आयज ही खंय तरी प्रथा बदलपाची गरज आसा. तुका मंत्री केला कित्याक? तूं एक कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो मंत्री न्ही, तूं पूर्ण स्टेटीचो मंत्री. आनी हें जें तूं आन्सर दिता पळय हें म्हाकाय पटना. प्रश्न असो आसा की जेन्ना गोवा गव्हर्मेंट जावं BJP सरकार जेन्ना म्हणटा एक बरो प्रकल्प त्यांनी स्टार्ट केलो, तो म्हणल्यार सरकार तुमच्या दारी. जेन्ना असो प्रकल्प बरो जेन्ना आसा आनी घराघरां वचपाचो तांचो प्रयत्न आहा, जाल्यार ते हे वर्करा कडेन तांचो सरकार अजून मेरेन कित्याक पावना? दोतोर तुका एड करता तेजे प्रश्ना खातीर. सरकार कोणाच्या दारी? भांडवलकाराच्या या कर्नाटकाच्या या दुसऱ्या सरकाराच्या? एका वाक्यान आन्सर दिता. जशें आयज घडटा, जशें ह्या गोंयकारां वांगडा जें घडलां, हे जे लोक जेंचो इश्यू हांवें घेतला, तर म्हाका दिसता सरकार लुंगीकारांच्या दारी. लुंगीकारांच्या दारी. आनी लुंगीकारांच्याच दारी वयच्या पयलीं लोकांनी उठून जागे जावपाची गरज आसा.
आनी सपोज इतकें जर करून सरकार आतां कांयच करिना तर सरकाराक घरा बसोवपाची आयज गरज आसा. आयज हांव हेंय उलयतलो कारण म्हाका तेंची भूक सोंसना. हांव हांगा पॉलिटिक्स करपाक येवंक ना, हांव हांगा इलेक्शन गेम खेळपाक येवंक ना. म्हजें काम कितें आसा की ते उपाशी म्हणून म्हाका दूख लागली. हांवें एकदां तांकां जेवण दिलें, चल आजून एकदां काकुतीन आजून एकदां दितलो, पण परत परत दिवपाचें काम तुजें गव्हर्मेंटाचें. तुका निवडून कित्याक हाडला? तुका स्टेटीचें पालन पोशण करपाकूच बसयला थंय कॅबिनेटान सीएम म्हणून. तर तूं तें पयलीं कर. लुंगीकार आसा, चड्डीकार आसा किंवा अजून कोण आसा तांकां मागीर पळोवया. दुसरे वटेन अशें आसा की आतां 100 दिसांहून मायज जाले ते वर्कर थंय बसल्यात. हय, पूण हे ड्युरेशनान म्हाका दिसता सीएमान कितकीशींच इनॉग्रेशनां केली. म्हणजे हो सीएम इनॉग्रेशन सीएम जावन बसला काय कितें असो एक प्रश्न येता. पळय जेन्ना स्टेटीचो सीएम आसता पळय ताका इनॉग्रेशनची आमंत्रणां येत असतात ती तो ना म्हणूंक शकना. म्हाका दिसता खंय तरी पण तुका रेवलन्साक दिश्टी बसता. पडना की बाबा आमचे गोंयकार 47-48 जे आझाद मैदानाचेर बसला तांकां वचून मेळपाची गरज आसा अशें दिसना तुमकां? पयलीं क्लियर करता 115 दीस जाले ताका. आतां इनॉग्रेशनचो पार्ट वेगळो आसा, तेंचो जो इश्यू आसा, तेंचे जे ग्रिवियन्स आसा तो पार्ट वेगळो आसा. तुमचो प्रश्नय बरोबर आहा कारण ह्या लोकांचें काम पयलीं करप, इनॉग्रेशना मागीर करप. बट खंय ना खंय सीएम असल्या कारणान तो नाय म्हणूंक शकना. जेन्ना तूं आमंत्रण दिता तुवें वचपाक जाय. तशेंच हांवूय एक आमंत्रण दिता आतां सीएमाक. जशें तुवें आयज प्रश्न काडलो ह्या हेजेर आयज एक हांवूय गरीब मनीस, हांव व्हडलो भाटकार न्ही, हांवूय एक आमंत्रण दिता बाबा प्लीज यो आनी आझाद मैदानाचेर तेंचो विचारपूस तरी कर. विचारपूस कर बाबा तुजी बायल भुरगीं आसा तांकां स्कूल आसा, स्कुलान वयतलो जाल्यार बॅग आसा, बुकां आसा, कंपास आसा, पेन पेन्सील टिफीन बॉक्सान घालपाक ते जेवणू लागता. तुमची भुरगीं बाबा जेयल्या खाल्या. फक्त तुजे जे आमदार आसा आनी तुका सपोर्ट करपी जे थोडे माकड आसा तांकां वोटूच दिवपाक ह्या लोकांक यूज करता तुमी. तर आयज हांवूय उलयतां की खंय तरी म्हाकाय वायट दिसता. म्हणल्यार सीएम चुकला अशें तुमी म्हणटा? ऑफकोर्स आयज जर ह्या लोकांचे ग्रिवियन्स जर तुका दिसती पडना जाल्यार तूं चुकला, 100% चुकला. शैलेश भट, तुम्ही एक ओल्ड गोवाचे निवासी कुमारचे कॉन्स्टिट्युशन आणि तुम्ही गार्बेजचो जो इश्यू काडलेलो आणि हेजेर एक गार्बेज प्लांट जाता म्हणून आंदोलन बीन जालें. आता गार्बेज उडोवपाचो खंय आनी कशें कितें हेजे बद्दल कितें सोल्युशन कितें आसता? सोल्युशन पळय जेन्ना सरकार इम्प्लिमेंट करूंक सोदतालो गार्बेज प्लांट तेन्ना जे लोक येयल्ले पळय अपोज करपाक, थोडे लोक येयल्ले स्पेशली लोक येवन लोकांक जागृत केल्ले अपोज करया म्हणून. ती गार्बेज व्हडा आनी त्या लोकांच्या घरान उडया कारण तांकां प्लांट जाल्लो नाका. तर गार्बेज वयतली खंय? ऑल द टायम यू कॅनॉट ब्लेम गव्हर्मेंट. समथींग हॅपनिंग इन द स्टेट जेचेर तुजोय लक्ष आसपाक जाय, तुकाय कळपाक जाय कोण कोण येवन अपोज करताले ते आनी आयज ते लोक खंय आसा इतको कचरो पडटा जाल्यार. राजेश फळदेसाय तुमचो लोकल एमएलए तो कचऱ्याचे मांगिनीस प्लांटाचेर निवडून आयलो, मानता तुमी? ना म्हाका खबर ना, तूं सांग. तो कचऱ्याचे प्रकरणाचेर तो निवडून आयलो जाल्यार ओल्ड गोवाचो कचरो वयतलो खंय हेजो प्रश्न आसा. तेजेर कितें करता सरकार? मागीर आमदारान करप मरे तर प्रोविजन. आतां जसो तुजो प्रश्न येयलो की आमदार जो आसा कुमारजुंयेचो हो कचऱ्याच्या प्रकल्पाचेर निवडून आयलो, कचरोचो प्लांट घालपाचो ना म्हणून निवडून आयलो अशें म्हणपाचें आहा तुका? म्हणजे कुमारजुंयेच्या लोकांक कचरो जाय हें जालें ना? तर कुमारजुंयेच्याच लोकांनी आतां फुडें सरोन आमदाराक विचारपाचें किंवा कुमारजुंयेच्या लोकांनी सांगपाचें काय इशू ना चलता म्हणून. सो यू डोंट ब्लेम एनी पंचायत एन ऑल. तुम्ही सोल्युशन कितें म्हणटा हेजेर? सोल्युशन बाबा इम्प्लिमेंट जावनी प्लांट, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हो इम्प्लिमेंट जावनी. कारण पळय आमी जर प्रॉब्लमूच किंवा सगळे हेच धरून बसले तर हो कचरो केन्नाच साफ जावपाचो ना, केन्नाच हे प्रॉब्लम सॉल्व जावचे ना. खंय ना खंय जर सॉल्व जावपाचें आसा तर दॅट शूड बी समथींग. कांयच जर ना आनी आत्तां तुवें सांगलें आमदार गार्बेज प्लांट नाका म्हणून ताका लोकांनी निवडून हाडलो अशें आतां तूं उलयलो. म्हाका खऱ्यांनीच कुमारजुंय जे लोक जे आसा हे पिशे काय कोण काय कळना. कारण
घाणीन रावपाक कोणाक जाय रे? घाणीन कोण रावतलो? आमदार बांगणी प्लांटाचेर आमी तेन्ना उलयता हय. तेन्ना बाबूश मोन्सरात म्हणटा वी वील डू इट. हय. आणि तुमचो लोकल MLA राजेश फळदेसाय म्हणटा आय एम अपोजीट इट. जाल्यार हो गार्बेज वयतलो खंय? आयज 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 हांव मुद्दम म्हणटलो तूं हो कुमारजुंवेच्या लोकां पर्यंत तो मुद्दम पाठ शेअर कर. गार्बेज वचपाचो खंय तो कुमारजुंवेच्या लोकांनी आतां सांगचो. ना तुमचं कितें म्हणणें आसा? माझे म्हणणे ट्रिटमेंट प्लांट जावपाक जाय, कारण हे जे तू मेमे झगडे आसता पळय हेतून हे प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे ना. आनी सगळे लोक म्हणिना हांव ते बी क्लॅरिफिकेशन दिता. थोडेशे लोक आहा जांकां पॉलिटिक्स करपाक जाय तेच थंय येतात, तेच येवन थंय डिस्को डान्स करतात. हेय ना कांय ना पण नाचतात थंय. जर असले लोक येतात तर हेंच्यो चड्ड्योय काडपाची गरज आसा. कुमारजुंवेच्या लोकांनी हेंय दाखोवपाची आयज गरज आसा. कारण हें जें कितें घडटा हें जें डिस्ट्रक्शन आसा हें जें डिस्ट्रॉयबल आसा हें काहीशा लोकांक खातीर जाता, सगळ्या लोकांक खातीर जायना. जर ते काही लोकांक खातीर जर आमदार म्हणटा आमकां हें नाका प्लांट नाका तर आमदार खूब चुकीचें करता. तेणी आतांच आपली चुकी सुदारपाची गरज आसा. तेजी निदान जावपाची गरज आसा. चुकी आपली सुदारपाची गरज आसा. चुकी जी तेणी चुकी केल्या किंवा जर अशें तुका दिसता तेजी चुकी जालेली आसा तर तेणी सुदरोवपाक जाय. तूं सरकाराक सपोर्ट कर प्रोजेक्ट हाडपाक, ट्रिटमेंट प्लांट घालपाक. कितके दीस म्हणून तूं रावतलो? ते आतां मलेरिया जातलो आनी हे जे लोक अपोज करपाक येयल्ले पळय ते कुमारजुंवेचे न्हू अशें दिसता म्हाका. कोण कोण खंयच्यान खंयच्यान येताले कळ्ळें. आतां तांकां जाता काय ना खबर ना, ह्या लोकांक भोगचें पडटलें न्ही. तर ही चुकी परत परत हांगा रिपीट जावंक जायना. आनी जर आमदारान जर हें केलेलें आहा आय डोंट नो फुडें कितें जातलें तें. शैलेश बाब, एक एक्सक्लुझिव्ह इंटरव्ह्यू असलेली आमदाराच्या वांगडा राजेश फळदेसाय कुमारजुंवे कॉन्स्टिट्युएन्सी. त्याने सांगितले की आपूण 2-3 रिक्षा घेवन दितलो आनी सगळो कचरोच गायब करतलो. ते आजून सुद्दां आमकां दिसूंक ना. मागीर माग मरे रिक्षा त्यो आनी एक व्हिडिओ कर, सांग बाबा तुवें रिक्षा दिता म्हणटल्यो खंय आहा त्यो काय म्हणून. फेजुलाच्या हेजेर प्रश्नाचेर आनी मागीर तेका माग मरे. ऍड करता हांव तेका. तो एवरी टायम म्हणटा की आपूण 6 म्हयने आपूण कितें तरी करून दाखयतलो म्हणून, पण ते 6 म्हयने केन्नाच येना. आतां हेज्या खातीर हांव मुद्दम सांगता ताका हांव विचारता वचून. हांव केन्ना मेळोंक ना एल्सांनी हांव फोनूय करूंक ना आनी कांय ना. हांव मुद्दम विचारता हें ताका. हांव मुद्दम विचारता. आतां तुजो प्रश्न आसलेलो रिक्षा दिता म्हटलेल्यो, लेट मी क्लेरिफाय. हांव पयलो विचारता, बेश्टोच स्टेटमेंट दिना आनी तेज्या उपरांत तुमच्या कडेन परत प्रेस घेता. आमी व्हिडिओ तो हायलायट करता परतून जाय. हायलायट तूं कर, पण हांव एकदां ताका पर्सनली विचारता की बाबा तुवें रिक्षा दिता म्हटलेल्यो कितें जालें. आतां जशें म्हाका पळय दुसरे रिपोर्ट येयले 6 म्हयन्यांनी करता, प्रत्येक गजाल म्हणटा खंय तूं करिना. ह्यो गजाली जर अश्यो आसा जाल्यार डेफिनेटली आय हॅव टू आस्क हिम. हांव विचारता ताका तुजे 6 म्हयने कित्याक येयना काय म्हणून. बरोबर. देव बरें करूं. थँक्यू.